हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमी आमगे गोंयची ही रेसिपी करूया दुकरा मासाची. आमगे म्हाका सगळें आसा तांगे माय आमगे फेस्त जाल जाल्यार अशें सोयऱ्यां दायऱ्यां आपूण फेस्त कोता दुकरा मासा कोड कोता ती आनी तांबडेली दुकरा मासाची कोडी विंडालो न्हय विंडालो इंग्रिडियंट्स तेजी वस्तू दुसऱ्यो आहाय. सो तांबडी ही कोड कोता ती म्हणटरी दुकरा मास आमकां दुकरा मास जाय. दुकरा मास हांवें कातोलां अशें मोठमोठे केले बस मोठमोठे कातोर आनी हांवें धुयलें तें आनी हांवें मीठ लायलां. ओके, सो आमकां आतां मसालो जायो. सो ते मसालो जाय आतां. मसाले हांव विना गाना मसालो हाडटलो. तांबडे सांगो ही तिकी तांबडे सांगो म्हणल्यार रेड चिली, तिकी सिनेमन, क्युमन सीड जिरें, कार्डामन येळे बियां, कालाफुरा, क्लोव्स, गार्लीक, लसवण आनी जिंजर आलें हें हांव आतां विनाग्रान हाडिता. तेज भायर आमकां फोंड मारून आमकां तेल जाय आनी आमकां हांव आतां पियाव घातलो आनी मागीर हांव ग्रीन चिली घातलो. मास जाता आसतना ओटी पिठोय घातलो त्या मसाल्याक आनी आमकां टॅमरीन पाल्प जाय. हांवें ऑलरेडी तें पाल्प ऑलरेडी केला हांवें तो तूं पाल्पूय करूंक पडटलो. हो म्हणटू मागीर मास रांदूं जाता आसतना आमी करप घालप तो एड करपाक. ओके, सो हें आमी हांव आतां हांठयता आनी गरम जाल्यार हांव आतां तेल घाता. तूं कितू तेल जाय तें तूं कर आनी घाल आनी पियाव बारीक कातूं नाका, खाली स्लायस कर. मातशें भाजून येवं द्या. आनी हांव आतां दुकरा मास घाता. पिया मास दुकरा मास हें जावं तें आनी आतां ओटी पीठ घाल. मातशें 1-2 मिनट मातशें भाज दिया आनी हांव आतां हो मसालो हाडिल्लो तो घाता. सगळें उदक होगलें तुगे फ्लास्कांत होगलें काड, हातरीचे घाल आनी हो मसालो आतां बरो मिक्स कर. एक जावन हांव सदां दुकरा मासाक आमी केन्नाय सांबार म्हणलें कोरिएंडर सीड वो सोय गायनी उदक जाय ते भशेन चोय आनी आतां ग्रीन ती चिली घाता. तूं जाय ते भशेन चिली घाल तीक घातलें. आमी आतां मास उकडपाक दवरया. हांवें चोयलें तें आनी हांवें उदक घायलें ना कित्याक आतां आमसाणें उदक घात देखून. ओके, सो आतां उदक आतां उणो जालां थंय सगळो लागता. सो हांवें आमसाणें उदक आहा म्हणटा उदक घायलें ना ताका. मास ऑलमोस्ट जालें तें आनी हांव आतां आमसाणें उदक घाता. टेस्ट पडटलो. तेजें मीठ जाय पडटा ताका. आनी आनी खरगोत मारता बरोच आनी आतां जालें तें. आतां 1-2 पाड हांवें चोयलें तें निमाण तें उदक घाल पड म्हाका. केक सगळो सारका बरें जालें तें. आतां हांव समजता हांव हे भाशेन तुमी दुकरा मास कोतली आनी हातली चड आनी चड देव बरें करूं.